राजेश बाब येवकार तुमी आतां सोशल वर्कर प्लस आतां गोंयान आतां झडपी इलेक्शन सारके लागीं पावलेले आसा, एक 15 दिसूच उरलेले आसा आनी आमच्या नदरे कडेन येयला की प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आमदार आसता कॅन्डिडेटाक घेवन प्रमोट करता, अशें दिसता की सरकार खरोच दारी पावला कॅन्डिडेटाक प्रमोट करपाक. हेजेर तुजें कितें मत आसा? कशें आसा मरे, आतां आमचें 20 तारखेक इलेक्शन आसा आनी ही सद्या गोंयकारांक बरी योग्य संदी आसा बदल घडोवपाक आनी बदल घडोवपाकूच जावो. हेंच्यांनी पळय गोंयची अशी नासधूस केल्ली आसा पळय, तांकां बदल घडयना न्हू जाल्यार आमकां मरे माथ्याक मारतले. आयज म्हाका दिसता सरभोंवतणी साळगांव मतदारसंघांत पयशी न्हू आमचे जे निसर्ग आहा पळय ते निसर्ग आमकां दिश्टी पडना. वयता थंय पत्रे दिसता, दोंगर काबार केले, रानां काबार केली, भाटां काबार केली, सिंहजड काबार केले. आयज मोठ्या प्रमाणांत आमकां उदकाची टंचाई येवपाची, विजेचो प्रॉब्लेम जावपाचो. जेन्ना एखादो कॅन्डिडेट आपूण रावता पळय तेजे कडेन एजेंडा कितें? गेल्या 3 वर्सांक तेणी कितें केलां? देवळांक, मस्जिदीक, चर्चीक पळय सावंड सिस्टम आनी हे कितें वाटल्या पळय, सर्वसामान्य जनतेक कितें तेजेर तें सांगा मरे. काल जो पक्षाचो अध्यक्ष दामू नायक ह्या कॅन्डिडेटांक घेवन बोडगेश्वराच्या देवळान गेल्लो पळय न्हू, गाराणें घालपाक गेल्लो खंय ते कसलें गाराणें रे? जे पळय कॅन्डिडेट पळय गेल्ले न्हू ते प्रमाण जाल्लें मरे. त्या गद्दारांक घेवन ते बोडगेश्वरा कडेन देवळान गेल्ले पळय, थंय वयच्या पेक्षा ते प्रत्येक कॅन्डिडेटांक सांगपाचें तुमचे फॅमिली काडा आनी प्रत्येक कॅन्डिडेटाक सांगपाचें तुमच्या फॅमिलीचे हात धरून सांगा आमी गद्दारी करचे ना, लोकांक प्रामाणीक रावतले, आमचे निसर्ग वाचयतले, 24 तास उदक दितले, लायट दितले, रस्ते दितले. हेंचे कडल्यान खरें म्हणचे बोडगेश्वराक व्हरून ना प्रत्येक वेळा येता खंयचोय पक्षाक सांगतो वयता फॉर्म भरच्या पयलीं देवाक गाराणें घाल. देवाक कित्याक गृहीत धरतात तुमी लायकी तरी आसात देवाक गृहीत धरपाची? एक विचार करा मरे. लोकांनी तुमकां निवडून धोवप आनी तुमी स्वताची पोटां भरप कितें डेव्हलपमेंट सांगा मरे तुमी. गेल्या 3.5 वर्सांक जो आमचो आतां आमदार आसा आनी आतां जेणे कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला पळय तेंच्यांनी सांगचें बाबा हे आमी डिलिव्हर केला, आमकां देवळांक चर्चीक आनी म्हजी लायटी बिटी नाका, डेव्हलपमेंट सांग. डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें? आमकां 24 तास उदक जाय, रस्ते बरे जाय, लायट जाय, हे तुमी दिवपाचो प्रयत्न करा. दामूक परत आव्हान करता ज्या कॅन्डिडेटांक बोडगेश्वरा कडेन घेवन गेल्लो पळय परत एक तुमच्या ऑफिसान आफोवचें आनी तांकां फॅमिलीक घेवन आफय आनी प्रत्येक भुरग्या बळाच्या खातीर माथ्यार हात धरून सांगा बाबा आमी जनते कडेन प्रामाणीक रावतले आनी कसलेंच करप्शन करचें ना म्हणून.